तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार ह्या पास्कांच्या उर्बेक आयज आमी मागुया सांसियो फर्नांडीसाच्या वाडदिसा खातीर देवाचे भरपूर आशिर्वाद ताचेर पडूं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे हे नावी आमच्या सुम्याचे येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूच तुमचे सगळे आसूं. चाळीस दिसांची फ्रांसिसा मनान आनी काळजान तयारी केल्या उपरांत व्हडे कुशलकायेन आमी पास्काचे जागरणेच्या मिसा समारोहांत वांटो घेवन हांगा एकठांय जाल्या. पास्काची परब आमच्या क्रिस्ती भावार्थाची आनी धर्माची पयली आनी मुख्य परब, कित्याक जेजू मरणांतलो पुनर्जिवोत जावंक नासलो जाल्यार क्रिस्ती भावार्थ आनी धर्म आसलो नासलो. जेजू क्रुसार जिवेशी मारलो तेन्ना चडशा ताच्या फाटलावदारांचो भावार्थ आनी परवासो निराशे जालो, पूण थोड्या वस्तुऱ्यांनी परवाशा वरवीं जीवन जेजूची भेट घेतली आनी ताची पोटघडणारा ती जाली. पाप साहेब फ्रांसिसान 2025 उत्सवीक वर्सांत आमकां परवाशाची यात्रिका हो विशय दिलोलो आसा. तर जेजूच्या पुनर्जीवनपणाची परब आनी उत्सवीक परस मनांत दवरून आयच्या ह्या महासेवाचो विशय वर्सांत परवाशान पुनर्जीवन जाल्लो जेजू परगटात. म्हज्या मोगाळ भावा भयणीनो, आयज आमी पास्कांचे परब समोर करता आनी हे परब जावन आसा आमच्या क्रिस्ती धर्माची खांबो, कित्याक जेजू मरणांचो बोस करून जीव पाकयलो, पातकांचेर आनी मरणांचेर जैत वेलें, कालोक नोपयत करून आमकां उसवाडांत हाडले आनी आमकां सगळ्यांक एक नवो जिवीत दिलें. तर ह्या मिसाक बलिदानांत जेजूच्या नव्या जिविताचो भागीदार जावन आनी आमचे क्रिस्ती भावार्थ थीर करून पास्कांची नवी कुटुंब जावं म्हूण देवा लागीं मागुया. हे पवित्र रितीन फाव ते बरी वांटून घेवचे खातीर आतां आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी Amen.
सो कुडीदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं. देवा आमच्या सुनिंदारा तुझ्या एकल्याच पुताक वरवीं मरणाचेर सोयत करून आयच्या दिसा तुवें सर्गींचो दरवाटो आमकां उगडलोय. ताच्या सोयतीवण पुनर्जिवनपणाची भुक्तीन आनी दोबाच्यान आमी परब केल्या.
तर आतां तुजो पवित्र आत्मो आमच्या काळसांनी घाल आनी ताचे वरवीं आमचें जिवीत उजवाडाचें नवें जिवीत जावं दी. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुजे पुता जेजूचे नांवी. दोन दुतांच्या इतिहासा वेले वाचून तोंड उगडून पेदरून उलोवंक सुरू केलें. ताणें म्हणलें, देव तोंडाक पळोवन मनशा मोदें अंतर करिना. हें सोत म्हूण म्हाका तावें जालें. पूण कोणूय मनीस खंयच्या राष्ट्रांचो तो जावन देवाची भक्ती करता आनी देवाचे कुशी प्रमाणें चलता तो की देवाक मानवता. देवान जेजू क्रिस्ता वरवीं शांतीचें शुभ वर्तमान परगटून इस्रायलाच्या पुतादुवांक निरोप धाडलो. तोच सगल्यांचो सुमी. आख्खे जुदेयांत कितें घडलें तें तुमी जाणा. जुवांक स्थान परगटलें तेतून तां जेजून गलिल्याक आपलें काम सुरू केलें. देवान ह्या नाजराच्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी शक्तीन मागलो. वेता थंय ताणें बरें केलें आनी देंवचाराची पदवेकार आसलेल्यांक बरी केली. कित्याक देव तांचे सोबें आसलो. जुदेकारांच्या प्रांतांत आनी जेरुसालेमांत ताणें केल्ल्यो त्यो सगळ्यो वस्तूंचे आमी गवाय. एक लांकडार उमकाळून तांणी ताका जिवेशी मारलो. पूण तिसऱ्या दिसा देवान ताका पुनर्जिवंत केलो आनी तो दिश्टी पडून निर्मिलें. सगळ्या लोकांक न्हय पूण देवान आदींच फुडें नेमलेल्या गवायांक आमीच ते गवाय. तो मेलोल्यांतलो पुनर्जिवंत जातोच ताचे बरोबर जियेल्या आनी पियेल्यांक ते. जिव्या आनी मेलेल्यांचो मनसुबेदार आपणाक देवान नेमला म्हूण लोकांक परगटूंक आनी हाका गवाय दिवंक ताणें आमकां आज्ञा दिल्या. ताचेर भावार्थ दवरतात तीं सगळीं ताच्या नांवान पातकांचें बोगसणें जोडटात म्हूण सगळे प्रवादी गवाय दितात. देवाचें उतोरें.
São Paulo Corinthians बरयलेले पयले चिटीवेले वाचप. तर तुमची बोळाय पडकी. इलोसो खमीर सगळे कालयल्ले पीठ आमटायता म्हूण तुमकां खबर ना. तर तुमच्या जिवितांतलो पोरणो खमीर भायर उडोया. खमीर नासतना कालयल्ले पीठ जायात. कित्याक आमचो पास्कांचो उत्सव पावलो. क्रिस्ताक मारलोल्यान आमचे पास्कांचे मेंढऱ्याचे बलिदान जालें. म्हणटच पास्कांच्या उत्सवाचो समारोह करुया आनी खोटेपणाचे खमीर आसलेले उंडे घेवन न्हय, पूण खमीर नासलेले म्हणजे सात्वीक जिणेचे आनी खरेपणाचे उंडे घेवन जावन दी आमचो समारोह. देवाचे उतर हे उद्गाराक खातीर वयला. सातोळेच्या पयल्या दिसा मागदलाची मारिया भोव सकाळी आजून कालोख आसतना समाधीशी आयली. तिने समाधी वेली फातर काडलेली पळयली. म्हणून सिमांव पेद्रू आनी जेजू मोग करतालो तो दुसरो शीस आसले थंय वचून तिने म्हणले, सोम्याक समाधींतलो काडून व्हेलो आनी ताका खूय घाला ते आमी नोकलो. देखून पेद्रू त्या दुसऱ्या शिसाक बाराबर भायर सरलो आनी समाधीशी केलो. ते दोगूय धांवूंक लागले, पूण तो दुसरो शीस पेद्रू परस बेगी धांवलो आनी समाधीशी पयलो पावलो. आनी ओडून घालून ताणें जमनीर आसलेल्यो ओळी पळयल्यो, पूण तो भितर गेलो ना. तेन्ना ताचे फाटल्यान शिमांव पेद्रूय पावलो आनी समाधींत भितर गेलो. आनी पळय जाल्यार थंय जमनीर ओळी आसल्यो, त्यो ताणें पळयल्यो. आनी ताचे तकलेर घाल्लो तो रुमाल ओळी सारशी दवरलो न्हय, पूण कुशीन कोणगडो. तेन्ना समाधीशी पयलो पावलो तोय शीस भितर सरलो आनी ताणें पळयलें आनी भावार दवरलो. पवित्र पुस्तका प्रमाणे तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जावंक जाय आसलो म्हूण ते वचून नकलो आसले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या वाचपांत आमकां जेजू क्रिस्ताची पुनर्जीवनपणाचो बरी खबर
आयकूंक मेळटा. बागेंत पावलून कोरिंथकारांक बरयलेले आपले पयले चिटेंत अशें म्हणटा, जेजू क्रिस्त मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत जावंक नासलो जाल्यार आमची पोरगोटणी रिकामी आनी तुमचो भावार्थ निर्फोल. कित्याक जेजू मरणांतलो जिवंत जावंक ना जाल्यार आमचेय भावार्थ एक मेल्लोल्या डेड देवाचेर आसलोले आसले, ना की एक जिवंत देवाचेर. पूण जेजू पुनर्जिवंत जाला आनी ताका लागून जेजूचे पुनर्जिवंतपण आमकां सगल्यांक हे विश्वास दिता की आमी एक जिवंत आनी जैतिवंत देवाचेर भावार्थ दवरता. तो जावन आसा जेजू क्रिस्त. आयच्या पयल्या वाचपाक सांत पेद्रू जेजू क्रिस्ताचे पुनर्जिवंतपणाचो बरी खबर सगळ्या लोकांक सांगता. तोच पेद्रू जेजूक 3 फावटी नाकारता. जेन्ना जेजू पिलाता फुडें प्रायतोऱ्यांत आसलो तेन्ना. तर पेद्रूक कशे भाशेन आपली जिविताची बदलाव करूंक पावता आनी इतले वेगी. जे शीस भिवन आसले ते आतां सगळ्या लोकांक जेजूची बरी खबर परगट्टा. पवित्र आत्मो उदेशी वयर. पवित्र आत्म्या वरवीं सगळे शिसांक गोठाय मेळटा. पूण पुनर्जिवंतपणाची खबर आयकून आनी जेजूक जिवंत पळोवन तांचे दोळे आनी मन उगडटा की जेजू खरेंच देवाचो पूत आसलो आनी जेजूची शिकवण आनी सगळी जेजूची उतरां खरेंच घडून आयली. जेजूचे शीस ते परखेल्ले आनी जेजू वयर भावार्थ दवरून जेजूची बरी खबर परगटूंक फुडें सरली. मोगाळ भावा भयणीनो, जायते जाण म्हणटा की जेजूचे पुनर्जिवंतपणाची घडणी जावन आसली एक मन पडून काणी. इट्स ओन्ली अ स्टोरी and it's not true. पूण सोत आसा की ते फोंड रिकामी आसली. That grave was empty. त्या फोंडा लागीं 4 रोमी शिपाई आसले. There were 4 Roman soldiers guarding that tomb day and night. त्या फोंडाच्या दार मुनगे एक व्हडले आनी खूब भारी फातर आसले. There was a big stone rolled to close the cave. सुमार 2 टनाचे ते भारी फातर त्या फोंडांत दाराचेर कशे आसले. त्या दाराचेर रोमी शिक्को आसलो. There was a Roman seal also put on the tomb. आनी हे सगळे आसूनय ते काणी आसा की जेजूचे कूड चोरी जाला म्हणून. पूण शीस जेजूक पळोवन तांचे भितर जे कितें घडटा ते वेगळेच. ताका लागून भितर वचून जेजूचो कुडाची चोरी करूंक कोणाकूच जमलो ना. कित्याक दॅट वॉज अ वेल गार्डड ग्रेव. त्या उपरांत जेजू सुमार 500 जाणांक आपल्या शिसांक सोडून दर्शन दिलो. He appeared to around 500 people. देखून जेजूचे पुनर्जिवंतपण जावन आसली एक भरवसो की मरणा उपरांत खरेंच जिवीत आसा. आनी तेच
भरवसो आमकां सगल्यांक शिसांच्या जिविता वरवीं कळून येता. जेजूचे शीस, जेजूची बरी खबर परगटूंक आपले जीव लेगीत दिले. Just think, who would give their life for something that is false, something that is not true? आणि तेच साक्षी आमकां सगल्यांक विश्वास आनी भरवसो दिता की आमी जेजू भाशेन पातकांतलो आनी मरणांतलो जिवन जातलो म्हणून. देखून जेजूची पुनर्जीवनपण आमकां सगल्यांक देवाचेर भावार दवरूंक एक भरवसो दिता. जायते फावटी आमचे कश्टा दुखांत आमी देवाक विसरता. We forget God. देवाचेर विश्वास आमचे भावार्थ कमी जाता. जायते फावटी आमचे जिवीत जाय तशें घडना जाल्यार आमी देवाचेर विश्वास सोडटा. We live having faith in God because life is not going our way. आनी ताका लागून आमी जायते फावटी आमच्या जिवितांत देवाक पयस करता. पूण पुनर्जीवन जेजू आयज आमकां एक भरवसो दिता की सोरेस्पोर देव केन्नाच आमकां सांडिना. सोरेस्पोर देव जेजू पुनर्जीवन करता. आनी हें जावन आसलें एक खुणा की जेजू खरेंच देवाचो पूत आसलो. जेजू आपलो बापायचेर पातयेवन कोश दूख सोसून आमचे खातीर खुर्सार मेलो. पूण सोरेस्पोर देव जेजूक पुनर्जीवन करून आपलो मोग दाखयलो. जेजून आपल्या बापाय विशीं जे कितें सांगलेलें आसा ते जेजूच्या पुनर्जीवनपणान गमून येता की ते सत आसलें. जेजूचे पुनर्जीवनपण जावन आसा देवाचे मोगाचो साक्षी. It is the witness of God's love, not only for Jesus but for each one of us. तर म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, सोरेस्पोर देवा वयर आनी जेजू वयर आमचो भावार तीर करून आमी जेजूचे पुनर्जीवनपणाची खरी भागीदारां जावन देवाचे कृपा आनी बळ मागुया. उबे रावया. प्रितीच्या भाव भयणीनो, पास्कांच्या गुटा वरवीं जेजू सांगाता नवे जिणेची चाल आमी दवरचे खातीर ताच्या सांगाता पवित्र स्नानांत आमकां लिखिल्ली. त्या पासत प्राचीन काळाची दोनवण आमी पाळल्या उपरांत आमचे पवित्र स्नानाचे सुमयार सोयतानाक आनी ताच्या कामाक पाठ करून आनी काळोख पवित्र सोबीन देवाची सेवा चाकरी करून उतर दिवन केल्ल्यो बासावण्यो आमी आतां नव्यान करुया. देखून सगल्या काळजान उच्चारून सांगा. सोयतानाक तुमी पाठ करता न्हू आनी सगल्या ताच्या कामाक पाठ करता न्हू आनी सगल्या ताच्या बुलोवण्याक पाठ करता न्हू. देवाचे स्वतंत्र भुरगीं कशी जिवचे खातीर तुमी पातकां पाठ करता न्हू. पातकांची गुलामान तुमी जायना जावच्याक खोटेपणाच्या फुसलल्या तुमी पाठ करता न्हू. सोयतानाक पातकांच्या बापाक तुमी पाठ करता न्हू. सोरेस्पोर देव बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक
तुमी सोक मानता न्हू जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आंकवार मारयेत हांव जल्मलो ताणें कोश मरूंक सोंसले आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्यान नव्यान जिवंत जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला ह्या आमच्या सोम्याक तूं सोक मानता न्हू बापा आनी पुता थावन उपसरल्या आमच्या जीव देणाऱ्या पवित्र आत्म्याक तुमी सोक मानतात न्हू कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकदार पातकांचे बोक्षणे कुडीचे पुनर्जिवंतपण आनी सासण्याचे जिवीत तुमी सोक मानतात न्हू तर आतां आमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्याक नवो जोर दिला आनी पातकांचे भक्षणे आमकां दिला तो सोरेस्पोर देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप आमकां समेस्तांक स्नानाच्या जिवितांत आपल्या मोगान सांबाळून जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थूया देवा जोवान तुज्या पुताक जॉर्डनांत न्हंयच्या उदकांत स्नान दिलें आनी पवित्र आत्म्यान ताका माखलो तेच तुज्या पुतान कुर्साक उमकोळटना आपल्या कणवलांतले रोगता सयत उदक व्हांवशें केलें आनी आपल्या पुनर्जिवंतपणा उपरांत शिसांक ताणें अशी आज्ञा दिली वचात आनी सगळ्या पोरसांक म्हजें शीस करात आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी पवित्र स्नान दियात तर आतां तुजे पवित्र सोबेचेर दिश्ट घाल आनी स्नान संस्काराची जोड तिका फुलोशी कर तुज्या सारकेचो रोचलोलो पूण पातकान बसलोलो मनीस स्नान संस्काराच्या उदकांतलो पातकी सोयबांचो सोद मेळेपणांतलो नितळ जावन वयर सरून तेच वेळी तो उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं नवो जोम घेवन आनी तुजो भुरगो जावन उठून हे नव्या बळेपणाचे भाग ताका फावो जावच्याक पवित्र आत्मो हे उदक तुज्या पुताचे कृपेन पळय अशें पवित्र स्नाना वरवीं जेजू सोबे मरून गेल्ली आनी निखिपिली सोगली ताचे सोबे जिविताक उठोवंक आमचे मागणे दोयेन तूं आय सोरेस्परा आमच्या बापा क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं Zgadzam się.
थोडीशी मागणी देवा मुखार करू. आमच्या बाप साहेबान, बिस्प साहेबांनी आणि पाद्रींनी आपले गौरीक कार्या मनशांमध्ये पाळताना आणि जियेताना आपण जीवन जेजूचे जिवे कवायसावं. निराशी जाल्ल्या मनशा कुलार तांणी परमेशाची दिवती पेटयल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दुर्बळ आणि गोजेक सापडलेल्यांच्यो परवासो निसंतनाक न्हय पावूं, पूण पोचेक बऱ्याक पडटा तसले कायदे निर्मीत करून पोचेक कोरी आनी तोपता तसली कुशालकाय हाडून वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूचे जीवनपणा वरवीं नव्या जिविताचेर देणी फावो जाला म्हूण मानून घेवंक आनी आमच्या पवित्र स्थानाच्यो बासावण्यो आमी आमच्या साद्या चालत्या जिवितांत जिवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. मिशनरी पाटलावदारां आमी तर आमच्या गोराब्यान समुदायान फिरगोचेन वावराच्या जाग्यार आनी समाजांत जेजूची आमी जिवाळ परगटणारा जावन आनी निराशेपणान सांपडलेल्यांक आमी एक बोरमाशाची दिवती पेटोवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आसा ते मागणे आता देवा मुखार ओगीपणान दवरात. मोगाळ बापा, ही सगळी मागणी आमी तुजे मुखार दवरता. तुजे कृपेन ते मागणे फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. गोराब्यान पवित्र पुस्तक आनी देरसाचे कोण. गोराब्यान सदांच मागणे आसून आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे जेवून आनी आमच्या गोराब्यान पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची खुशालकाय सगल्या गोराब्यांक पावून आमचे आवडे बापाक भेटून.
केक आनी फळां. आयज पुनर्जिवन जाल्यार जेजून आमकां सगळ्यांक नवें जिवीत दिलां. आमकां पातकांतली मेकळी करून सासणाच्या जिविताचें दार उगडलें. हे खुशालकायेन आमच्या काळजांतले उद्गार आनी आवडे आमी बापा वंपुया. उंडो आनी सोरो. हो उंडो आनी सोरो जेजूच्या सुकून मोगाची खुणां. आयज जेजून दिसतापले मिसाच्या बलिदानाची दानां आयज आमी आमकां सगळ्यांक बापाक उबारून या आनी जेजूच्या उदराच्या आनी मासा रोगताच्या जेवणान सदांच वांटो घेवन आमचें जिवीत अदीक प्रिती सेवेचें एकवटाचे शांतीचे आनी खुशालकायेचे करून देवाचो मोग साक्षी दिवून हो मुंडो सोरो बापाक भेटोवया. Dalam tujuan dan kami jangan jangan lebih mencoba diri kami. Oce Paulino, oce netuce Bulidan, soprutare del papacmata, tosle saum makar. प्रार्थना. सोरेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, जेजूच्या मरणा आणि पुनर्जीवनपणाच्या ह्या बलिदानाक वरवीं तुजी पवित्र सोबा नवो जीव आनी प्रसन्न घेवन वाडूंक वेता. हे मनान दवरून पास परबेच्या संतोशान भरलेल्या काळजांनी ते आमी तुका भेटयता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सोरेस्पोर तुमची सभे आसूं. आमची खालसा उबारुया. सोरेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सोरेस्पोरा पवित्र बापा, सोपुदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वत्राय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शोधा वरवीं तुवें सगळे रचलाय. पातकांतली आमकां सोडूच्याक आमचो ताळो करून तुवें ताका पाठयलो. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारयेची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरून सोंसले आनी मरणाचे सयत व्हरून
पुरो जिवन कोण उगडापे केले अशी ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पोरसा तुका सोडून घेतली देखून देवदूता आनी सोमेस भक्ता सांगाती तुजी मोहिमेची किर्तन एकाच ताल्यान आमी गायता सगळ्या पवित्रपणाची तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्याची क्रिस्ताची खूब आपलेच कुशेन गोश्ट म्हणून सुसुकवेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो म्हणून तो आपल्याशी सांग दिलो आनी उरले हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत सोडून तुमची तेच पोरी जेवण जातच ताणें कार्स घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी उरले तुमी समेस्त घेयात आनी हातल्यान पियेयात ही म्हज्या रक्ताची कार्स नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मुनच्या पासत ते वारत हे म्हज्या उदासाक करात भावार्थाचो कूड पोरको ठुल्या जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उकडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोरोंची काळ चुका समोर करता तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतला आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता सोरेस्पराक आखी तुमीचेर विस्तार दवरले तुजे पवित्र सोबेचो उकडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा डमेट आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादुकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय पुनर्जीवनपणाचो प्रवासो करून मेल्ल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागुटीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोचुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्ताची दया करून आमी मागता आंकवार मारी देवाची माय सांगाती बागेन दोन दुतां आनी सोरकाली तुका मानल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ठाण ओय दाखल्याचे आयकोना सोदपोत्रेता पापा सर्वंदोन आनी भोयमूक तुका सासनाच्या सासना आमच्या सुरंदाराची आज्ञा मनात धरून ताण्याची करून ती घेऊन या आमचे बाबा तुझे नाव सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत संवस्थाय आमकां दी सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुनंदरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान ओत्रेकता तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाठाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन पुतांक पुरय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट काड आनी तुजे कुशेपण म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मायमोगान शांती दिया ही देवाची शिरे संसाराचे पाप काढता ती शिलेच्या जीवनात आपल्या ती सुखी आम्ही सुभागी
प्रार्थूया. सोरेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, पास्कांच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नवी केलाय. ही नवी जीण मोवाळायेन राख, सांबाळ आनी वाडय. आनी जेजू बाराबर मोहिमेवंत पुनर्जिवनपणाच्या प्रकाशान सासणाचें सूख भोगूंक आमकां पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बसून घे. पयले सुवातेर तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमी हांगा सगळीं ह्या मिसाक भाग घेतले म्हणून देव बरें करूं म्हणटा. सेंट फ्रांसीस झेवियर काडेर स्ट्रीट चर्च जो आमकां ह्या मिसाची भेट भेटोवंक आदार दिलो. तशेंच आमचे फादर शॉन डिसोजाक आमच्या थंय तो सदांच मीस करपाची आमी एक विनंती केल्यार तो ना केन्नाच पळयना. आमच्या सांगात तो सदांच आसता. देव बरें करूं फादर शॉन. देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या जायत्या जाणांनी तकोशी करून एकठांय जावन आपलो वेळ काडून कोयराची गायनां तयार केल्ल्या आनी ताचे गायनाक आमी एक ताळयो भेटोवंक मागतात. जायते जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. मिसाची वेगवेगळ्याची तयारी केल्या. खास करून शरण कोयलो फुताची बास्केट दिल्या आमकां भेटोवणी. Miss Messia Fernandez, Mr. and Mrs. Celestine Fernandez, and Filipino Hilario, Mr. and Mrs. Gina Silveira, and Francisco Afonso. ही सगळीं मेळून आमकां इस्टराची केक भेटयल्या. व्हॅलेंटिनो आनी साविया डिसोजा हांणी आमकां चाव आनी कॉफी आदार केला. आमचो वांगडी आनी आमचो वेल विशर मिसाच्या उपरांत थोडी आमकां सँडविच्यो करून दवरल्यात. ताकाय देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच कांय जाणांनी आमकां धर्माचो आदार दिला. वेल विशर €100, आनीक वेल विशर €50, आनीक वेल विशर €100, आनीक वेल विशर €50, €50, आनीक वेल विशर €50, एल्विन रेगो €100, आमचो प्लासिदा सिमोन्स €100. काल आमकां कॉल येता देव बरें करूं म्हणटा. देवान
तुमचेर सदांच आशिर्वाद घालचो. आमचो कांय एक्सपेन्सीस आसा, जशे होली वॉटर आमी तुमकां सगळ्यांक भेट दितली, ताचो दिसपेस जाला €200. आमचो मायक सिस्टमान थोडे एक्स्ट्रा घेतल्यात, €120 जाल्यात. आमी फ्लास्क घेतल्यात एक 2 €80. थोड्यो मिसा उपरांत आमचो धाकटो एक म्युजिकल प्रोग्राम आसा. आमचे वेल विशर्स तेच करतात. सो तुमी मिसा उपरांत रायट सायडीन आमचे च्या कॉफी स्नॅक्सूय आसतले. तशेंच त्या प्रोग्रामान तुमी भाग घेवचो आनी इस्टराचे दीस असो आमी चलयचो. आमचो मेन न्यूटन डिसोजा तो करता अलॉंग वीथ फ्लॉसी. प्लस आमचे म्युजिशियन आसात तातूंत कोयरांतले भाग घेतले. सो प्रायज €140 दिसपेस जाल्यार रोल्स केल्यार चिकन रोल्स €150. सो दिसपेस आमचो €710 जाला आनी इनकम आयला €650. तशेंच आमचे चिकन रोल करून जायते जाणांनी आमकां आदार केला. खास करून गौरेश जो आमकां आदार करून तो चिकन रोल आमकां तयार केला. आमचे दुसरे हेच्या फाटल्यान नेक्स्ट म्हयन्याक आमचे मेयाचे 25 तारखेक मीस आसतले हांगाच 4 वरांचेर. आनी ताच्या फाटल्यान व्हडले मीस आमचे नॉक श्रायनाक जुलय 19 12:30 थंय मीस जातले. फादर शॉन आमकां मीस पेटयतलो आनी बुकींग आयज चालू जातली. लुईस फर्नांडीस थंय सायडीन आसतलो. रिजर्वेशन घेवन कोणाक बूक करूंक जाय जाल्यार आमकां कोचे €55 अप एंड डावन प्लस टी कॉफी आनी जेवणाची तयारी करूंक आमी कोशिश करतात. सांगल्या पयलीं मिसाच्या उपरांत आमचो धाकटो म्युजिकल शो ह्या गांवांत आमी करूंक सोदतात. तुमी सगळीं भाग घेयात आनी कोणाकूय नेक्स्ट टायम गावपाची खुशी आसल्यार आमकां पयलीं सांगात. आमी ते प्रमाणे प्लॅन करतले. कलेक्शन जालां आमकां €455. एक कणोवणी आमी कोंकणी भास उलयतात. कोंकणी जी आमी रोमी लिपीन उलयतात. ताकाच लागून गोंयांत एक ग्लोबल कोंकणी फोरम म्हणून स्थापन केल्या. एक जावन आमचे कोंकणी मायभासेक ते वावरतात कोर्टांत वचून झुजून. सो तांचे डिटेल्स आमी वॉट्सॅप ग्रुपाचेर घातलेले. तुमी आपणाचे खुशालकायेन जावन एक मेंबर्स जशे ₹200 एक टायम फी आसतली ते थंय गोंयांत येतले म्हाका. सो तुमकां खास कांय मागता कोंकणी आमची भास सांबाळूंक जाय जाल्यार तांकांय जायते लोकांची गरज आसा. सो तुमी सगळ्यांक डिटेल्स मेळटली आनी फॉर्म भरूंक तुमकां ऑनलायन मेळटलें. कोणाकूय दिनवासून चुकला जाल्यार समजून घेतलो म्हणून सांगता. देव बरें करूं. मेन कॉर्डिनेटराक दिनवास दिवंक आमी विसरल्या. एजॉय फर्नांडीसाक तर ताळयो मारून तपासकी घेऊया. उबे रावया. सोरेस्पूर तुमचे सवे आसूं आनी सदगुरदार देव बाप पूत आनी पयत आत्मो तुमचे आशिर्वाद घालूं.
पुनोजीवन जेजू तुमकां शांती दिता ती घेवन वचून येयात सोरेस्पराक सोय सोय देवाचे उपकार सोरेस्पराक सोय सोय तुमकां सगळ्यांक पास्कांची पोरबी हॅपी इस्टर टू वन एंड ऑल. आता आमची फादर इस्टराची केक कट करतलो ताच्या वेळार एजमन लुईस हांवें आसतलो.